काल एक हिटेड मिटींग जाले उपरांत म्हजें पयलें रिएक्शन दिता आसतना की जायत्या लोकांनी फोन केलो, मेसेज केली, मेशू बरें केल्लें आहा, बरो तुवें फायट दिल्ली आहा, बाकीचे 7 जाणां बरें आहा, पूण तातूंत एक लोकां मदें रॉंग परसेप्शन वचपाक जायना. हांव तसो मातसो रोखडोच हायपर जावपी मनीस न्ही. म्हाका पाशेंस म्हणटा तें भरपूर आहा आनी हांव तसो पाशेंस दवरपी. आनी जेन्ना अती जाता तेन्ना म्हाका आय समटायम लूज माय कूल. नॉर्मली आय डोंट लूज माय कूल वेरी सून. पूण तातूंत भितर म्हजें आनी केरोज क्रुजाचें डिस्कशन जालें आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत डिस्कशन वॉज रिगार्डींग हावस टॅक्स. हांवें म्हटलें हावस टॅक्स 2019 वाडला. तो म्हणूंक लागलो व्हडलें उलोवपाक लागलो. म्हज्या बापायक मदें हाडलो. सो दॅट टायम आय गॉट लिटल अपसेट की म्हज्या बापायन आयज पासून हावस टॅक्स वाडयले ना. लोकांक त्रास जातात तसल्यो गोश्टी आमी केन्नाच केल्यो ना. आमी लोकांक जें कितें जाय तें सदांच तशें केल्लें आहा. आनीक शॉपकिपराचें रेंट वाडयता आसतना पासून शॉपकिपराक विचारून आमी रेंट वाडयना. म्हजो बापूय चेअरपर्सन आसतना. सो जेन्ना ताणें म्हज्या बापायचें नांव काडलें तेन्ना हांव अपसेट जालो. ताणें म्हाका बैल म्हटलो पूण इन रिटर्न हांवें ताका गाडाव म्हटलें. ओके, कित्याक कोणाची उतरां बिश्टी घेवपाक येले ना. आनी हावस टॅक्साचो इशू जो आहा हो म्हज्या काळजांतलो इशू. त्या इशूची हांव केन्नाच कॉम्प्रोमायज करपाक शकना. कारण हावस टॅक्स लोक कितले त्रासान भोगता तें हांव जाणा. लोकांचें दूख म्हाका समजता. एक मनीस हावस टॅक्स भरपाक कितल्यो उठाबश्यो काडटात. 8,000, 10,000, 10,500 लोकांक हावस टॅक्स आसा. सो बिकॉज ऑफ दॅट हें वाद जालो. तो सेपरेट पार्ट. तें हावस टॅक्स कशें देंवोवपाचें तें हांव पळयतलों. कित्याक आमची मेजॉरिटी ना आनी कावन्सील म्हणटा ताका मनांतल्यान दिसपाक जाय की बाबा हावस टॅक्स देंवपाक जाय म्हणून. पूण तितून भितर हें सगळो ड्रामा जो हें सगळें जें हें जालें ड्रामा असो तातूंत एक ड्रामा संगमान केलो की मेशू तूं गाळयो कित्याक मारता. सो थिंगा कोणें कोणाक गाळी मारली ना. ह्या मेन पॉयंटाक लागून हांव रिएक्शन दिता. कोणें कोणाक गाळी मारली ना. ना म्हूण संगमान केरोजीन म्हाका गाळी मारली ना. ना म्हूण हांवें केरोजीक गाळी मारली ना. केरोजीन म्हाका बैल म्हटलो पूण हांवें ताका गाडाव म्हटलें. इतल्याचेर तें काबार. आनी तें डिस्कशन वॉज रिगार्डींग हावस टॅक्स. पूण संगमाक नाटकान एक्टींग करपाची संवय. तो नाटकान एक्टींग करपी मनीस. तो बरें एक्टींग करता आनी तो एक ड्रामेबाज मनीस. ताणें एक ड्रामा केलो. मेशू तूं कित्याक गाळयो मारला. सो कोणाकूय दिसपाचें अननोन मनशाक की मेशून गाळी मारली काय म्हणून. आमी इतले पिशे न्ही म्युनिसिपालिटीच्या मिटिंगेक एकामेकाक गाळयो मारपाक. म्हाका पब्लिका मुखार एक क्लियर करपाक जाय आशिल्लें कोणें कोणाक गाळी मारली ना. गाळी उतरूच थिंगा येयले ना. फक्त हें नाटक संगमान केलां कारण संगमाक नाटकान काम करपाची संवय आहा आनी तें नाटक ताणें हिंगा केलां. नाटक हें बरयलां काराळे. ताजो डायरेक्टर काराळे आहा आनी हो तातूंतलो एक्टर. दोगांयनी मेळोन हें नाटक रचलां आनी आमकां फाटल्यान बॅकफुटार घालपाचो प्रयत्न आशिल्लो. पूण हांव संगमाक सांगतां संगमाची ड्रामेबाजी आनी नाटकां जी आहा पळय ती हिंगा म्युनिसिपालिटींत चलची ना. आनी संगमान मातशें ड्रॅमेटीक जावचें न्ही, रियलिस्टीक जावचें. कारण संगमाक हें करचेंच पडटा कारण ताजे 8 नंबरा वयले BJPची टिकेट डेंजरान आहा. सो ताका ताजो बॉस जो आहा ताका खुशाल करपाक हें करचेंच पडटा आनी हो बोवाळ मारचोच पडटा. देखून संगम ही सगळीं नाटकां करता कारण ही नाटकां करीत रावची. पूण ही नाटकां भायर करची म्युनिसिपालिटींत न्हू. आनी म्हजे कडेन तरी करची न्ही कारण गाळयो मारनासतना गाळी मारली की संगमान उलोवचें न्ही. आनी ताका अशें कितें आयकपाक बी येता ताणें कान बी मातशें तपासून घेवपाची गरज आहा. कारण ह्या दिसा आमकां मातसो बरो हें जायना कितेंय उलयता तो. ताणें कितें उलोवचें न्ही. ताणें मातशें रियलिस्टीक जावचो, ड्रॅमेटीक न्हू. देव बरें करूं.